Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. सो आमचे जवळ जवळ सध्या पर्यंत एक 4 इच्छुक आसात वाळपय मतदारसंघात. पूण आमी सगळ्यांनी आनी सगळ्यांनी डिसिजन घेतला की जाका कोणाक तिकेट मेळटली तेजे बरोबर सगळे जातले. आमचो उद्देश हांगा बीजेपीक हरोवपाचो आसा, विश्वजीत राणेक हरोवपाचो आसा आनी त्या दृश्टींतल्यान सगळे आमचे जे इच्छूक आसात ते एक जावन काम करतले. तेजे नंतर पक्ष सगळ्या लोकां कडेन एक विचारपूस करून जो बरो कॅन्डिडेट आसा, जो लोकांक मान्य आसतलो तो कॅन्डिडेट आमी हांगा दितले जेन्ना आमची इलेक्शन प्रोसेस स्टार्ट. आयज वाळपय ब्लॉक काँग्रेस कमिटीची एक बसका आमी खास करून घेतलेली हांगा, कारण काही न्यूज अशे स्प्रेड जाले की वाळपय मतदारसंघाक काँग्रेसचो आख्खो ब्लॉक हो TMC पक्षान गेलो. म्हणजे एक फटींगपणाचे प्रचार आमच्या पक्षा विरुद्ध एका नवीन जो पक्ष आयला तेणें रचलो. आमचे बेसिकली ते 5 काँग्रेसमॅन त्या दीस जॉयन जाल्यात आनी असो हें करून दाखयलो की 200 कार्यकर्ते, आख्खो ब्लॉक 200 कार्यकर्ता सकट गेलो. जेन्ना आमी ते फोटोज पळयले त्या फोटवाक आमकां वाळपयचे लोक सुद्दां सोदल्यार आमकां दिसना जाले. म्हणजे हे जे फाटल्यान सगळे दवरलेले हे म्हाका दिसता गोंयकार सुद्दां आमी सोदपाक गेल्यार ते मेळनाशिल्ले आनी तेंची भाशा पळोवपाक गेले जाल्यार तांकां कोंकणी कळनाशिल्ली. सो हातूंतल्यान एक हें कळ्ळें की जो नवो पक्ष जो येता तो आपले बेंगाली लोकांक घेवन येतात आनी लोकां भितर एक संभ्रम निर्माण करपाक सोदता की काँग्रेस पक्षाचे इतले मेंबर्स जॉयन जाले.